बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या या युकरिस्ताच्या मेसाभोवती हासड सरल्या तुमकां सुमेस्तांक हार्दिक स्वागत. आज सानव्याक वर्त्या संतसाचो दीस. जायत्या दिसांतावन राखून रावलेली संतसाची घडी लागीं पावल्या. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सानव्यान राखून आसलेलो जेजू उंडी आनी वायना रुपार पयली फावटी आपल्या काळजांत येता आनी सानव्याक आत्मिकपणान दादोशी करता. ह्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिता. सांगतच सानव्याक जेजूक सेवंक तयार केल्ल्या आमच्या पाद्र्यापाक, सिस्टरांक तशेंच देव बिरांतेन वाडयल्या सानव्याच्या आवय बापेक, पोदून मोदोरनेक आनी चड सैड्यांकी आमी प्रत्येक तरान ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेले मागया. सानव्यान जेजूक आपल्या काळजांत घेवच्याक वर्ती तयाराय केल्या म्हणून प्रस्तावनांत आतां उल्लेख केलो. नाताला फेस्ताच्या तयारेचो आदवेंताचो काळ, क्रिस्तियनाचो काळ आनी जायकी क्रिस्ता जेजूक राखून रावच्याक ताका स्विकार करच्याक एक ऐन वेळगडी. आनी असल्या भोव पवित्र भक्तीक दिसांनी ह्या पयल्या कुंभारचें कार्य आमच्या इगर्जेंत चलता म्हणटा आसतना न्ही जायकी दादोसकाय न्ही केवल सानव्याक बगर आमकां हर एकल्याक काळजां देवचो जेजू कृपेची बेसामां दिवनी म्हणून मिसा वेळार आमी मागया. नितळ काळजांनी मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमची फातकां वळखून आमी आयतीं जाया आनी सगळीं आमी भक्तीन सांगता म्हणया. हांव फातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव मुसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून
वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगेवन सदांच सांगपार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची कावकुद करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सकड आमी बरें करी एक घडीभर हात जोडया सानव्या खातीर आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबा खातीर भक्तीन आमी मागया. देवा आमच्या मोगाळा बापा, आमी तुजी भुरगीं सुम्या जेजूच्या जल्माच्या परबेक काळजाच्या उमळ्यांनी अत्रेगून रावता. येदो व्हरतो सोडवणदार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान संभ्रमूंक तूं आमकां फावो कर. सांगात असो सानव्या जेजूक आज पयले बडी आपल्या काळजान घेता आसतना त्या जेजूचो मोग भोगूंक ताका पावय. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सोवेन आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जफानिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सियोनाच्या दुवे संतोषान बोब मारा, इस्रायेला उल्हासान गितां गाया. जेरुजलेमाच्या दुवे संतोष बरीत जा, सगळ्या तुज्या काळजान उल्हासीत जा. तुजेर पडले फर्मण सुरेस्परान पयस केला, तुज्या दुस्मनांक ताणें फाटी धांवडयल्यान. इस्रायेलाचो राय सर्वेस्पोर तुजे मदें आसा. तुजेर अनेक वेगना येतेले म्हूण भिरांत करची गरज ना. त्या दिसा जेरुजलेमा विशीं अशें म्हणटली, सियोना भियेनाका, तुजे हात गळोवंक दिनाका. सोरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा. जैत दितलो झुजारी तो, तुजे विशीं तो आनंद बरीत जातलो. आपल्या मोगान तो ताका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोसता आनी उल्हासता तशें तो संतोसतलो आनी उल्हासतलो. देवाचें उतार हें. साकून पळया सर्वेस पुरकितलो स्वादिको. साकून पळया सर्वेस पुरकितलो स्वादिको. सर्वेस पुराक हांव सदांच दिनवासतलो. ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या वोंटाचेर आसा. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जाता. साकून पळया सर्वेस पुरकितलो स्वादिको. म्हजी सवे मेळून सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका थाळ्यान आमी ताची नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळूंक गेलो, तो म्हाका आयका.
सांव पावलो आनी पिलीप घरां बरयल्ले पत्रांतले वचप भावा भयणीनो सोम्या ते सदांच तुमी संतोश पावा परतें हांव सांगता संतोश पावा तुमचे बळेपण समेस्त मनशांक कळीत जावं सोम्याच्या येण्याचो काळ लागींच आसा कसलोच कंत हुस्को दवरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यांत आनी उपकारी मनांत देवाक कळीत करा तवळ तुमचे जनवाय आटोपूंक नजो जाल्ले ते देणे देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान शाबीत करतले देवाचे उतार हे देवाचे उडकार सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तवळू लोकांच्या जम्यांनी जुवांव लागीं विचारलें तर आमी कितें करी जाय म्हणून तूं म्हणटाय ताणें तांकां जाप दिली तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात तो कांय नातुल्याक एक दिवं आनी जेवकांकू जाय पुरतें आसुल्लोय तशेंच करूं थोडे सुंकागारी स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें मेस्त्री आमी कितें करी जाय म्हणून तूं म्हणटाय तांणी ताका सांगलें तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडीत तुमी वसूल करिनाकात थोड्या शिपायांनी येवनी ताच्या लागीं विचारलें आनी आमी कितें करी जाय म्हण तूं म्हणटाय आनी ताणें तांकां जाप दिली कोणी मनशाक जुलूम करिनाकात कोणाचेरी फोट फिर्याद मांडिनाकात तुमकां कितली दिसपडती पोड मेळटा ती घेवन तुमी दादोशी जाया लोकांचो अत्रेक आतां वाडोवन येतलो आनी जुआंवस कांय क्रिस्त गाय म्हणून हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो त्या पासो तूं जुआंव सगळ्यांक सांगी लागलो हांव तुमकां सांगतां हांवें स्नान दिवचें उदकान पूण म्हजे उपरांत सक्तिवंत एकलो येवचो आसा ताच्या वानांचे बांद सुटोवंक सयत हांव योग्य न्हय तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो आपलें सूप ताणें हातांत धरलां आनी तो आपली दानी आसूड नितळ करतलो आपलो गोव तुप्यांनी भरतलो आनी पोल पालवणांत आसल्या उज्यांत घालून लासतलो असली हेर जायते शिकोवन दिवन जुआंव लोकांक सुवार्ता परगट करतलो देवाचें उतर हें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो काजाराच्या वेळार हांवें सांगची एक काणी आसा भौशा सानव्याचो पयलो कुंभार आचरण करता आसतना ती काणी हांगासरी सूक्त म्हणून म्हाका भोगता विज्ञानीचो एक पंगड एका गूंड कडशाच्या कुशीन रानांत कांय तरी नव्या जातीचीं झाडां मेळटात गी नवीं फुलां मेळटात गी म्हूण सोदून आसतना खंय सकयल कोणशांत जिरयेच्या मुळांत एक सोबीत फूल तांकां दिश्टी पडलें पूण विज्ञानीचो समाजचो कितें म्हळ्यार थंय गुंडायेक वचून कोणें तें फूल हाडचें गांवचे सुमार जण भुरगे हेणे तेणें खेळून आसचें हे कितें करतात म्हूण पळोवंक आयिल्ले आनी एका विज्ञानीन एका भुरग्या लागीं विचारलें आमी तुका घट्ट धरून दोरयेन सकयल देंवयता आनी तुवें सकयल वचून तें फूल हाडलें जाल्यार तुका 1000 रुपया दिता भुरगो इल्लो चिंतू पडलो
हांव करता, हांव रेडी सकयल वचोंक, पूण 1 मिनट रावा, आत्तां येता म्हणून खंय धांवलो आनी धांवन एक 5 मिनटांनी फाटीं येता आसतना एका मालगाड्या मनशाक आपोवन हाडून आयलो आनी भुरगो विज्ञानी लागीं म्हणा लागलो, जर तर हो मनीस दर्याचें पोंत धरून म्हाका सकयल देंवयता जाल्यार हांव सकयल वचोंक तयार आसां. आनी ते जाल्यार विज्ञानीनी ह्या भुरग्या लागीं सांगलें, तो कोण? तो म्हजो डॅडी, तो म्हजो पाप्पा. ताणें दोरी धरल्यार हांव सकयल वतां, कित्याक म्हळ्यार हांव सकयल येता आसतना ती दोरी कितले कश्ट जाले जाल्यार तो सडिना म्हणल्यार तसली गॅरंटी म्हाका आसा. पूण दुसरें तशें करतीत की तें म्हाका दैर पावना. बाबायन ताका देंवयलो, ताणें फूल काडलें नव्या जातीचें आनी फूल काण घेवन तो फाटीं आयलो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कुमगाराचो एक संस्कार ह्या सक्रामेंत घेता आसतना फकत थंयसर मुखार इगर्जेच्या मुखल्यान आसचें बरेंशें सोबीत आसलें हॉल मात्र न्हय आनी तातूंत मीस जाल्या उपरांत चलचें कार्यक्रम मात्र न्हय, पूण ह्या कुटुंबाक मोगाची जावन आसल्या, सान्वीक मोगाची जावन आसल्या, आमी हर एकल्यांनी देवा लागीं आसचो, ह्या जेजू लागीं आसचो, संबंद रुता करचो, संबंद जिवाळ करचो. एक विशेष वेळ या एक विशेष घडी जावन आसा. आजकाल आमची चिंतनां आमच्या काळजांतलें चिंता आपण इतलें चड घुसपडून गेलेल्या बरी जालां की आमच्या मतींत जायत्यो राटावळी आसतात. देखून पाद्राप जावन आसल्या म्हज्या तसल्यांनी मस्तुपटी मी सुरू जाताना सांगचें आसा, तुमचे मोबायल स्विच ऑफ करा आनी इगर्जेंत हांव भायर भितर वचनाकात. प्रार्थ्यो म्हणच्या पयलें हात जोडा. एक दाखलो मात्र आज आतां प्रार्थ्यो म्हणटा आसतना सानव्या खातीर मागया म्हणटा आसतना सगळ्यांनी हात जोडले. एक 5 सेकंदांनी सडावत सगळ्यांचे हात सकयल गेले. हांव सूख मांडिना, हांव कितें म्हणटा म्हळ्यार आमकां हें जायत्या चिंतमा मदें एक देवाच्या सन्निधींत आमी रावता आसतना भक्तीन रावचंय, मागण्याच्या स्पिरितान आसाचंय. आदी म्हाका दिमी घालूंक दिंबये बांकी नातले, सोबीत धरणी नातली, शेण काडची धर नासली जाल्यार सगळां येवन धरणीचेर भक्तीन बसतालीं आनी लातेनांत मीस आसल्या वेळार मी समजनातलें हातांत कोंत घेवन सगळो वेळ दिंबी घालून मागणें करतलीं आनी गाद्यांत लावचें लुवचें काम करनासल्या वेळार सायब उखलतना म्हणटले, ह्या एवकरिस्त जेजूची कूड आनी रगत हांगा इगर्जेंत गांठ मारतात. उखलता आसतना इगर्जेची गांठ मारतले डायींग करन. आनी ते दाडा कशें आमचे मुसलमान भाव बांग दिता आसतना सकड काम आतां जाल्यार फांसी पडे रावण त्या मागण्याच्या वेळार ओगेत रावन मागणें करतात. त्याच परी गाद्यांनी शेतां भाटांनी वावर करनासले आमचे मालगडे थंयसर वगेस रावण सादी जाताल्या दिंबी घालून मागणें करताले. म्हणजे त्या येवकारिस्ताची पवित्राय कितें म्हणलें कळीत आसलें, देवाच्या मंदिराची पवित्राय कितें म्हणलें कळीत आसलें. आदी म्हाका जायते जाण इगर्जेच्या मुखल्यान पाशार जाता आसतना एक घडी भर रावन एक दिंबी मारन ह्या तकली बागावन ह्या एक आनंद बापा कांड मागणें करतले. पूण आज तें इतलें संसाराचें जालां, ह्या सवयेचें जालां. देव मंदिराक आयल्यार, देव मंदिराच्या परिसराक आयल्यार आमकां एक कुर्साचो गुर्तू काडी जाय, ह्या एक तकली बागाय जाय, एक ल्हानशें मागणें मुणाजय म्हणल्यार तसलें चिंतापूस आमच्या मतींत ना. म्हणजे आध्यात्मिकता आनी आमच्या जिवितांतावन खंयसरगी लागीं आसलो संबंद दीस वेता वेता पयस वेता. आनी भोवशा हर एका एवकारिस्ताचें ह्या पयल्या कुंभाराचें आचरण अशें पयस गेल्लो संबंद, देवा लागीं आसलो संबंद खंयसरगी आमी होगडायलो आसा. खंयसरगी कुंभारकान येवनसो तो सवयेचें जावन गेला. महापाताक आसल्यार कुंभार जायनासतना म्हणल्यार बरी कुंभारकान्याचे सकड लायनीर येता देखून आमी लायनीर वचून कुंभारकान्याचें इतलें सवयेचें संसाराचें जाल्लें आसा. थंयसर वो देवा लागीं आसचो बांद घट करचो. बांद घट करचो कित्याक म्हळ्यार केदना पळय हांव देवाचेर होंदवण रावतां, ह्या देवाचेर विश्वासून रावतां. तो म्हाका कणकंद पडोवंक सोडिना, म्हजी दोरी सोडचो ना. बदलाक तो म्हजे सांगाता दोरी घट्ट धर रावतलो. सगळ्या संकश्टाच्या वेळार, सुखा दुखाच्या वेळार हर एका घडये देव आमकां सांबाळून व्हरतलो. आनी त्या खातीर हो संबंद नवो करच्याक आमकां हर एकल्याक न्ही फकत हो संभ्रम सानव्या खातीर मागच्याक, बगर आमी हर एकल्यांनी तो संबंद नव्यान रुता करून येवकारिस्तांतल्या जेजू थंय एकवटून जिवोवच्याक आमकां एक परतो संबंद. आनी त्या संबंदाक सरी जावन
आमी हर एकल्यांनी ही गरजेक येता आसतना एक नवो निर्धार करूंक आसा. कॅथरीन मार्शल म्हळ्यार नांवाची एक बरोवपीन आसा, तिणें एक बरयल्लो बूक आसा समथींग मोर म्हणून. आनी तिणें सदावत बरयल्लें कुटुंबा विशांत, मागण्या विशांत, निर्धारा विशांत. तिका एकली धूव आसली लिंडा म्हणून. आनी एक दीस त्या बुकांत समथींग मोर म्हळ्यार बुकांत ती अशी उल्लेख करता, म्हजें धूव लिंडा सांजेच्या वेळार खेळून आनी पुरा आयिल्लें आनी तें न्हांवूंक नाणयेक वचून आसलें. तुवालो खांद्यार घातला, ताणें घालचें नेसचें वस्तूर कितें जाय तें पुरा काण गेलां आनी तें बागलाचेर, नाणयेच्या बागलाचेर हुमराचेर रावन पाटी घुंवून म्हज्या लागीं उलयता. एक पांय तसो नाणयेंत आसा आनी एक पांय तसो नाणयेच्या भायर आसा. आनी अशें म्हजे कडेन थंय रावन उलयतल्या म्हज्या धुवेक पळयता आसतना म्हज्या मतींत अशें भोगलें की म्हज्या जुवेची, म्हज्या चेडवाची सगळी जिणी अशीच हुमराचेर एक पांय तिसल्यान आनी एक पांय इसल्यान आनी ताच्या जिवितांत ताणें निर्धार केल्लेच नात. आनी तें थंयसर तशें रावन म्हज्या लागीं उलयता आसतना दैवीक सगत म्हजे भितर एक जीव जाल्ल्या बरी जाली. आनी हांवें म्हज्या चेडवाक सांगलें, तुजें जिवीत एका रितीन पळयल्यार पोकळ जिवीत जालां. तुका आध्यात्मिकता म्हळ्यार कितें म्हणलें कळीत ना, देवा लागीं तुजो संबंद ना, जेजू लागीं तुका संबंद ना, तूं एका आर्टिफिशियल जिणी जिवन आसाय. तुवें लिंडा तुज्या जिवितांत एक बरो निर्धार घेवचो बरो. चेडू ओगेस रावलें, ती बरोवन म्हणटा. आनी थोड्या वेळा उपरांत तें म्हणा लागलें, लॉर्ड दाय वील बी डन, आय सरेंडर माय सेल्फ ऑन टू यू. सोम्या तुजी खुशी जावं, हांव म्हाकाच तुका समर्पण दितां. आनी त्या दिसातावन ताणें हुमराचेर रावन तिशीनेक इशिनेक पांय दवरलेल्या बरी न्हय, बगार सगळें जिवीत क्रिस्ताक मेसवचें तसलें, क्रिस्ताक समर्पण दिल्लें, ह्या क्रिस्ताक काल्तिकाय जावन काल्तिमान घालून जियोवचें तसलें नवें जिवीत जावंक पावलें. दॅट वॉज समथींग मोर इन हर लायफ. हर एक गणितांत असलीं गणितां विसरून काण समथींग मोर, सर्ती कितें घडलें म्हळ्या विशयान ती उल्लेख करता. भावानो भयणीनो, आज सानव्या पयलो कुमगार घेता आसतना आमी तें सवाल विचारूंक आसा. आमी बागलाचेर हुमराचेर रावन एक पांय तेणे एक पांय येणेंगी, ह्या दोनीचेर आमी पांय दवरून जियेतावंगी. बायल्या नदरेक मात्र जेजू, सोमी, मागणें, रजार ते एका कुशीन मात्र गी. ह्या निजायकी आमी क्रिस्ता संगत आसावंगी. ह्या दोनीचेर पांय दवरल्यार आमी बुडतावंगी. दोनी म्हळ्यार एका कुशीन देंवसाराचें जिवीत, पातकांचें जिवीत, सैतानाचें जिवीत, आनी एका कुशीन भक्तीचें जिवीत, नवें जिवीत. देखूनच आज वांजेल कितें आसा तो भोवसड अर्था भरीत आसा. जेजू येवचो आसा आनी जुआंव बाप्तिस्त ताची लांब शिकोवन आयताराचें आनी सदां मिसा वेळार आमकां आयकूंक मेळटा. आनी लोक जुआंव सरशीन आयलो, जुआंव बाप्तिस्त सरशीन आयलो आनी आमी कितें करीत म्हणूंक लागलो. आनी लोकां लागीं तो म्हणूंक लागलो, तुज्या लागीं 2 दगले आसात जाल्यार कोणा लागीं दोगलो ना, न्हेसोवंक पांघरूंक ना, तांकां दी. खंयच नातल्याक तांकां एक दिवन सोड. तुज्या घरा भरून जेवंक आसा जाल्यार तांतलें इल्लेशें कांय हेरांक सांगाता वांटून घे. सुंकां घरा आमी कितें करीत म्हणूंक लागले. आमी कितें करीत मेस्त्री तांकां जाप दिली, तुमकां कितलें सुंक काणयोंक आसा पळय तितलें मात घेया, सर्तीक तुमी वसूल करन, तांच्या पोटाचेर मार नाकात, ह्या अन्याय करिनाकात. शिपाय आयले, आमी कितें करीत म्हणूंक लागले, कोणाय मनशांक तुमी जुलूम करचो न्हय, कोणायचेर तुमी फोट फिर्याद मांडची न्हय. तुमकां कितली फोट मेळटा, तुमकां कितलो सांबाळ मेळटा, तातूंत सुद्दां तुमी दादोशी जाया. म्हणजे स्वार्थी जिणी सोडूंक जाता तितलें बोखावंक, ह्या काडन व्हरून आपणाचेंच रास बांदून काडून अन्याय करचें आसा पळय तें सगळें सोडी जाय, निती घाल जिये जाय म्हणून जुआंव तांकां शिकोवंक लागलो. जेजूक जर आमच्या काळजांत आमी घेता जाल्यार जेजूची शिकवण कितें आसा ती आमची करून घेवंक आसा. जेजूची शिकवण मोगाची, जेजूची शिकवण सोडदोडीची, जेजूची शिकवण हेरांक भोगसून येत आसली. जर तर जेजूक लागीं आसले ते शेगूण आमचे भितर ना जाल्यार आमी जेजूक कितले पोटी आमच्या काळजांत घेतल्यार तो थंयसर भितर रावचो ना, थंय तो धांवतलो. बदलाक आमचें काळीज, आमचें अंतस्करण, आमचें मन जेजूक सहज जाल्लें एक बिडार जालें जाल्यार, मोगाचें बिडार जालें जाल्यार, ताच्या शेगुणाचें बिडार जालें जाल्यार खंडी जावन जेजू आमच्या काळजांत रावतलो. आनी भविश्या जर तर आमचें काळीज आनी आमची जिणी क्रिस्ताक एक बिडार करचें आसली जायना जाल्यार भविश्या हांवें आनी तुमी कुमगार घेवंक नजो, मिसांत वांटेली जावंक नजो. म्हणजे जर तर म्हाका क्रिस्ता सारकें जावचें इल्लेशें म्हणे
अशें म्हणी मोन नातल्यार आमी कित्या खातीर जेजूक काळजान घेजय. हेरांक स्कांदल दिवच्याक ना, निजायकी हेरांक बरी देख दिवच्याक, विशेष करून भुरग्यांक बरी देख दिवच्याक आमचें जिवीत नवसरणेचें जिवीत जाय जाय म्हणून जेजू आमकां आपयता. आनी जसलें एक नवसरणेचें जिवीत सानव्याक देख दिवचें तसलें ह्या वडिलां थंय आसूं दी, ह्या भुरग्याक मोगाचें जावन आसल्या आमकां हर एकल्याक ह्या भुरग्याक प्रेरण दिवचें जाल्यार आमचें जिवीत जावं दी म्हणून आज जेजू लागीं आमी मागया. आमेन. उबे रावया आनी आमचो बावाट उसारया. सतमंता देवाक, सर पोदेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भी सांबावलो, आंगार मरयेंतान जल्मालो, मोन्स पिला ताका ताणें सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका खेपिलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवान जालो, सर्गार सोडलो, सर पोदेदारा बापाच्या उजव्या बसला, तेंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांचे मुळजोबी करून येतलो, सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बक्षाने, कुडीचें जिवानपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सानव्याक आनी ताच्या कुटुंबाक क्रिस्ताच्या पावलांनी सर्गीच्या वाटेन सोलोवन वचाक देवाच्या कृपेचो आदार गरज आसा. देखून आमची मागणी आनी प्रार्थना आतां आमी जेजू समोर हाडून येवया. तुमची जबाब, बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या पापा साहेबाक, सर बिस्पांक, यासाकांक, धर्मिकांक तांच्या आपोवण्यांक फावो जाल्ले जिणी जियोंक जायसची दैवीक सकत लाभय म्हण मागता हांव. बाबा आमच्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी निस्वार्थी मनोभावान आनी सेवेच्या स्पिरितान लोकांची सेवा करूंक तुझे सन्वायेन बर म्हण मागता हांव. बाबा आमच्या भुरग्यांची मागणी आयक. आज सानव्यान पयले पोटी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत चवतना तुजें जिवीत सानव्याच्या काळजांत वाळय आनी जेजू तें सदांच एकवटान रावंक सानव्याक कृपा दी म्हण मागता हांव. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. सानव्याक जेजूची वळख दिवन जेजूक भक्तीपणी सेवंक तयार केल्ल्या पाद्रपांक, सिस्टरांक तुज्या आशिर्वादाने बर. तांकां गरज आसची बरी भलायकी आनी तांच्या वावरान तृप्ती लाभय म्हण मागता हांव. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. आम्हा सर्वांक क्रिस्ती कुटुंबांची जल्म दिवन बरी आवय बापय आनी सर्व कुटुंबांच्या सगळ्यांक दिलाय. तांकां गरज आसची बरी भलायकी, संतोष, समाधान दी आनी तुज्या बेसावांनी तांकां बर म्हण मागता हांव. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. तुज्या पुताच्या पवित्र जिवनान भाग घेवंक हांगासर हजर आसल्या सर्वांचेर तुजी दैवीक सकत वाळून दी. तशेंच पवित्र एवकरिस्तान सदांच भाग घेवंक कृपा लाभय म्हण मागता हांव. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक. पुण्या परत एक पटी बरें करून हात जोडया. आमी दोळे धांपया. काळजांत हांव आमकां गरज आसचें हर एक आशिर्वाद मागया. विशेष करून आज ह्या संभ्रमाक गांवांतलीं परगांवांतलीं थोडीं तांकां येवंक जावंक ना, तांकां आशा आसली, तांचे खातीर आमी मागया. ह्या कुटुंबाक विविध रितींनी प्रेरण आनी आदार दितल्या खातीर आमी मागया. कोरोना पिडा सोडून येवन आसा, ह्या कर्गांतलें परत देव आमकां राखून दी, सांबाळून दी म्हूण मागया. आमच्या मदल्या थोड्यांक काम ना, थोड्यांक बरी सैरीक ना, थोड्यांक बरो फुडार ना, थोडीं मांद्रेर आसात. हे आमच्या सर मोगाच्या मनशाचो उडास काडया. देव तांकां जाय आसली आशिर्वादां दिवं दी म्हूण मागया. विशेष करून सानव्या आज जेजूक आपल्या काळजांत घेता. ह्या वखदां देवाच्या कृपेचे आशिर्वाद ताका लाभून दी आनी कुमगार घेवचे आमकां हर एकल्याक देवाच्या कृपेचें बेसांव, विशेष करून आमचें अंतस्कर नितळ दवरच्याक कृपेचो आदार देव दिवं दी म्हूण मागया. परत बरें करून हात जोडून मागया, मावनपणी मागया. सर्गींच्या आमच्या दाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुज्या पांया दाळा दवरली मागणी तूं आयक आनी आमकां तूं आशिर्वादीत कर. सर्गींच्या वाटेन चलय. आमी आशिल्लें सगळें तूं आमकां फावो कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. काणिकेचो पुरशां. सर्वस्वांचे बापा
मोगाचें म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पोदेदार देव बाबा मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतल्या नेहमीक आमच्या नित्य पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पूर मानून घे. मोगाळ बापा सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिता. तुज्या अगणित पदवेन सोडवणेच्या वाटेन तूं आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत सानव्या संगी आमकांय अदीक वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्याय सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. ये वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें भास आयलेलें तेणें. तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सरदळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून हे नेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिरसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच परी जवान जाता ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिरसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबरता सोगत परगटुया. Sumia Jesu amino udo kata ani he kalsinte pieta tutle potito vaibavan yes ami tuje maran परगटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो गुण आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक
पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके प्रिथुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगादी मेल्या सुमेस्तान तुजें परजळीत मुखामळ पळोवन फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव मरी देवाचे माय सांगाती, भगवंत जुजती सोपती, भगवंत धर्मदूत, भगवंत फ्रांसीस सावेर आनी सर कांय तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्तां तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मौनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सर्गा जाता खुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिकांक तशे आमची पातकां भरोस, आनी आमकां धाडली पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या बागांनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर फातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढिले, आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढिले, आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढिले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. आमच्या इजय फिरगजेक सैरीं जावन आयिल्ल्यांच्या गमनाक तुमी कुमगारा खातीर मुखार येवचे नाका. तुमी खंयसर आसा थंयसर आमी याजाक येवन कुमगार वांटता. कोणाक कुमगार घेवंक जाय, सेवंक जाय तांणी उबें रावचें, हेरांनी बसचें. तुमचे सांगाता कोणी हेर धर्माची आसात जाल्यार तांणी कुमगार सेवचो नाका म्हणून तांकां तिळसिया ते बसून मागणें करून दीत. पळया ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. तिच्या जेवणांत वांटेली जावच्याक आपयलेली आमी सगळीं सुभागी.
जेजू ये तू काळजांत म्हज्या जेजू राव तूं आत्म्यांत म्हज्या जिणेंत सदांच तूं जाय म्हाका स्वागत तुका म्हज्या राया जेजू ये तू काळजांत म्हज्या जेजू राव तूं आत्म्यांत म्हज्या जिणेंत सदांच तूं जाय म्हाका स्वागत तुका म्हज्या राया. डायला बाप्पा आज तूं म्हज्या काळजान पयले फावटी येवन म्हजे ते बिडार केल्ल्याक तुका हांव काळजांतल्यान अर्घा दिता. म्हाका बरी आवय बापाय मोगाल भोव आनी कुटुंबादारांक फावो केल्ल्याक तुका हांव अर्घा दिता. म्हाका क्रिस्तव कुटुंबांत जल्म दिल्ल्याक तुका हांव अर्घा दिता. तशेंच हांव आभारी जावन आसा. म्हज्या सर कुटुंबादारां वाड्याकारां आनी हे कार्ये बरे रितीन कुमोग केल्ल्यांक सर्वांक देवाची आशिर्वाद मागता. देव बरें करूं. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या सुखांत ससनाक आमकां वांटो मेळटलो म्हणून आमी बरवशान भरल्या. आमच्या सोडवण्याच्या जल्माची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं दी आमची भक्ती. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. कोणता बेंथिनेचेर आशिर्वाद दयकन उबे रावा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. प्रार्थुया. येसोमिया जेजू क्रिस्ता मनशाकुळाच्या सोडवणदारा, तुज्या मोगा पासो तूं आनी तुज्या आवयच्या कार्मेल दोंगराच्या बागेवंत हांव कार्मरेच्या मोगा पासो तूं ही तुजी साकर्न व्हडा भक्तीन हें कोंत आनी ही बेंथीन घालतलें. तुज्या उजव्या हातान ही बेंथीन आनी हें कोंत तूं पवित्र कर. अशें मुर्यमायाच्या विरांतीन खोट्या दुस्मनाच्या हातांतलें बाचाव जावन मरण पर्यंत तुज्या कुरपेंत ती तीर रावून दी. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे उडुपकार. अर्गां तुका, अर्गां तुका, अर्गां तुका, तुलम सैन्या सर्गीच्या. अर्गां तुका, अर्गां तुका, अर्गां तुका, तुलम सैन्या सर्गीच्या. Francis Savera, Ama pasavinatikar, bagyan kursachi kulin, ramka amcha dwa, amcha dusmananle, bapache, putache, pavitrat meshinavi. Amen.